back to Inqua News. Installed in 2022 for 11 lakh 35 CCTV cameras promise safety and income. Today only 11 work, most are stolen or defunct, and revenue is just 10,000. Sarpanch Nilkant Naik vows restorations, but accountability remains in question. सरपंच परत परत एक असो हें जाता की फाटल्या दिसांनी बी आमी अशेंच कॅमेराचेर इशू केल्लो आनी कॅमेरा जे आसा हे कॅमेरा दिसना आमकां थोडे कडेन अशें म्हणून आमी एक पंच भिका केरकर हांची बी बायट घेतलेली. म्हणून सद्या कॅमेरा कितले तुमी बसयल्ले आसा? आमी बसयल्ले 25. हय. टोटल 25 बसयल्ले. तातूंतले 4 न्ही भुरग्यांनी फोडले. हय. कळ्ळें. 3 चोरून व्हेल्या. ती आमी पोलीस कंप्लेन केल्ली आसा. वर्किंग कंडिशनान आसा 11 आनी रिपेरिंगान आसा 7. 7तांतले 4 आयिल्ले आसा ते आमी बसयतले. आतां हितून प्रॉब्लम कितें आसा पयलीं पासून प्रॉब्लम कितें आसा ताका AMC करचें पडटा. एन्युअल मेंटेनन्स कॉन्ट्रॅक्ट म्हणून तो आमी केन्ना केलो ना. कित्याक सांग, हे जे आसा पळय ते सोलराचेर चलता हे कॅमेरा आनी सोलराचेर कितें बुरशी येता. बुरशी ती पुसची पडटा नाजाल्यार काय फंक्शन करना ते. आमचेच न्ही फोंड्यानूच न्ही की आख्ख्या गोंयानूय किंवा इंडियेक वचत न्ही सेम परिस्थिती. गोंयांत पळय पावस जाल्ल्या कारणान रोखड्यार पळय बुरशी येता, घरानूच येता. ती कॅमेराचेर कित्याक येवपाक ना. म्हणून ते आमी आतां कितें केलां AMC केला आनी AMC आमी लक्षांत घेतला की AMC करून तेजेर टायम टू टायम हे मेंटेनन्स करतले. ओके. टोटल सद्या आतां चालू कितले कॅमेरा? चालू कॅमेरा आसा 11. ओके. तातूंतले कितें थोडे न्ही थोड्यांक नेट मेळना ताका लागून प्रॉब्लेम आसा. थोड्याचेर आतां कितें झाडां येयल्या. आज ताका कोणाक आपूण हांवें ताका सांगलें झाडां ती कट कर म्हणजे कितें सोलर वर्किंग जावपाक जाय न्ही सोलर सिस्टम म्हणून ते झाडां बीन कट कर. ओके. तशें मेन गजाल म्हटल्यार की जेन्ना आमी काल एक आंकडो विचारलो तेन्ना म्हटलें की 2022 to 2025 मेरेन टोटल 35 कॅमेरा जाले. बरोबर. 35 कॅमेरांतले चोरयेक कितले गेले? चोरयेक गेल्या 3 गेल्या चोरयेक. ओके. 3 गेले. बाकीचे 4 फुटले. ओके. तुमी आतां 25 कॅमेरा घातल्या म्हटलें की 25 कॅमेराचो कॉस्ट कितें जातालो? ना कॉस्ट म्हाजे कडेन ना रायट ना म्हणून सांगपाक तुका. ओके. कित्याक कशें आसा की जेन्ना कॉस्टा प्रमाणे ताका तो मेंटेनन्स दिल्लो आसता. बरोबर. आतां हांवें ताका विचारलें कॉस्ट वायज कितले पर कॅमेरा पर म्हयन्याक 5,000 पडटा. 500 रुपया पडटा. ओके. म्हणजे वर्साक 6,000 पडटा. सो हे आतां कॅमेरा वर्किंग 11 आसा म्हणटा पळय. बाकीचे कॅमेरा आतां हाडून आमी वर्किंग घडटले कित्याक 4 ऑलरेडी आयिल्ले आसा ते आमी बसयतले. ओके. टोटल तुमी 25 कॅमेरा ते टोटल त्या जाग्यार बसयतले. तातूंतले 4 ब्रोकन आनी 3 गेले 7 गेले न्ही. बाकीचे वर्किंग करपाचे आमी शक्यतो हें करतले प्रयत्न करतले. सो सरपंच दिसना की हो लोकांचो पयसो टॅक्स पेयराचो पयसो जो खंय तरी वेगळे तरेन वेस्ट जाता असो म्हाका खूब दिसता वेगळे तरेन हें जाता म्हणल्यार कितें आसा पळय प्रत्येकाची इच्छा आसा. आमी कितेंय जालें म्हणटकूच कॅमेरा आसा काय ना अशें विचारता. आमी आतां ज्या ज्या जाग्यार रिक्वायरमेंट आशिल्लो कॅमेरा बसयलो म्हणल्यार थंय बसून केलें. समज आतां कचरो उडयता आमी थंय बसयले तो कॅमेरा बसयले कारणान दुसरे कडेन बसयता थंय काय म्हाका बसूंक मेळना म्हणजे तुजो पर्पज सर्व जायना. एक्चुअली बसून कांयच फायदो ना. ना आमी तशें म्हणना की एक्चुअली जर ते त्या जाग्यार जर गरज आसा जाल्यार त्या जाग्याचेर कॅमेरा हो बसोवंकूच जाय. तो पयसो हो घालचोच पडटलो. सो दुसरी गजाल म्हणल्यार जे कॅमेरा मागीर तेंचो मेंटेनन्सूच जायना. जेन्ना तुमी एक कंपनीक खंयचे तरी काडून कॅमेरा दिता बसोवपा खातीर सो ते कंपनीची जबाबदारी आसता न्ही. ते कंपनीक तुमी विचारलें ना? आमी ते विचारले ते आतां ते ओल्ड जाले न्ही. आतां कितें आसा आनी हें सोंपलें तांचें 1 वर्स जालें ताका. 1 वर्स मायज जालें न्ही. आनी आतां कितें जालां आमी जे आतां हांवच घेतलेल्याक न्ही हांव हें सगळें पळयता AMC टायम टू टायम करपाचेर कित्याक तेजेर फोकस दवरता. कितेंय जालें इवन चोरी जाली जाल्यार लोक पोलीस आमकां येवपाक पयलीं विचारता तुमचे कॅमेरा आसा थंय ते वर्किंग आसा काय ना ते. सो पूण थोडे कडेन अशे कॅमेरा आसा कुट्टी सारकिल्ले आमी पळयले की बोर्ड दिसता पूण कॅमेरा नाच थंय. ना तेच बरो तेप जालो. हय थोडे कडेन ते काडले थोडे रिपेरिंगाक काडले त्या जाग्यार बसतले आतां ते. ओके. म्हणजे टोटल तुमी ज्या जाग्याचेर कॅमेरा पयलीं बसयले ते बसयले. ताज्या वांगडान 2 झाडां पडून एक पडलो आनी झाड मोडलें. एकल्या भुरग्यांनी खेळटा आसतना तो फोडलो म्हणून जालो. सो आनी तुमचो एक्सेस कोणा कडेन आसता? कारण पयर जेन्ना आमी हांगासर आयले तेन्ना हांगासर कोण तरी एक तुमचो बसलेलो तो म्हाका एक्सेस दाखयता. तो पंच काय न्हू तो म्हाका एक्सेस दाखयतालो की आपल्या कडेन एक्सेस आसा म्हणून तुमी एक्सेस कोणाय कडेन दिता? ना एक्सेस म्हणजे कितें आसा सेक्रेटरी कडेन आसा एक. हय. तो आमचो एक स्टाफ आसा. हय. आनी एक सरपंच पयलीं आशिल्लो ताजे कडेन आशिल्लो. हय.